मंगळ भाव भयणो, केन्ना केन्ना चुकोन आमी शुभ वर्तमानान जेजूची उत्संबोळीत पूर्व जिविताची बाजू दिशा पळयता आनी ही ताची उत्संबोळीत जिविताची बाजूचे नदर आमी कित्याक मारता? कित्याक म्हूण जेजू उचांबोळीत जालो? कित्याक तो ह्या फारिजेवांक आनी फुडारांचें जिवीत पळोवन ताका त्या जिविताचो कंटाळो आयलो? तांणी धर्म एका खेळाच्या कायद्यान भाशेन करून दवरलो आनी इतलेंच न्हय, हे कायदे धर्म खेळाचे कायदे तांणी लोकांचेर फोर्सान तांकां पाडूंक लायले. धर्म एक खेळाचे कायदे न्हय, पूण एक मोगाचें उतर, मोगाचो देवा बापाचो आवयचो मोग आमी जो अनुभवला तो आमी धर्मान अनुभवता. मोग मोगाचो धर्म आमकां एकठांय करता, आमकां बांदून दवरता, मोगान बांदून दवरता. आनी सांत अगस्तीन म्हणटा, देवाचो तुमी मोग करात आनी तुमकां दुसरें कितें जाय तें करात. अशें कित्याक म्हणटा तो? कित्याक जेन्ना आमी देवाचो पयलो देवाचो मोग करता, आमच्या जिवितांत देव आमचो पयले सुवातेर आमी दवरता, मागीर उरलेले सगळे करण्यो आनी उरलेले सगळे थाऱ्यार पडटा. देखून सांत अगस्तीन म्हणटा, पयलो सुवात, पयली सुवात देवाक दियात, देवाचो मोग करात. आनी देवाचो मोग देखून करिना जाल्यार कायद्यांनी आमकां देवाचो मोग करूंक शकना. फोर्सान आमी देवाचो मोग करूंक आमकां जमना. तर आयचें वाचप आमकां देवाच्या मोगाचेर, मोगाच्या आत्म्याचेर नदर मारूंक सांगता, न्हय कायद्यांचेर. देव आमची हुशारकाय पळोवचो ना. स्वर्गार आमकां घेता तेन्ना कितले हुशार आसले आमच्या मेंद्यांची तो माप करचो ना, पूण काळजांची माप घेतलो. कितलो आमी ताचो मोग केलो, कितलो आमी पेल्याचो मोग केलो आनी ह्या संवसारान ताची प्रशंसा केली, ते देव आमकां शेवटच्या दिवसाक आमची माप घेतलो.